up to 4 p.m., the polling percentage was 74.24. And looking at the trend, we hope that by the end of the poll, the percentage touches somewhere around 80. Last year also, last 2012 elections, it was around 81%. Poll is going to decide the fate of 5,223 candidates, 5223 candidates who were in the fray for 1450 wards. The poll has been peaceful, free from any incident. There was no report for violation of Model Code of Conduct. It is an issue of secrecy basically. The number is electors voter number, serial number is noted on the counterfoil. Counterfoil of the ballot paper. That is as per law. That is as per rule. Along with the ballot boxes at the strong room, nobody will carry the marked copy along with them. आयतारा सकाळी 8 वरांचेर पंचायत मतदानाक सुरवात जाली. 6400 सरकारी कर्मचारी आणि 2400 पुलीस फोर्स इलेक्शना खातीर डिप्लॉय केल्यात. आयतारचे वेंचणुकेत वट्ट 7,49,685 मतदार 1,450 वार्डांतल्या 5,223 उमेदवारांचे भवितव्य थारायतले. पंचायत मतमोजणी मंगळारा 13 तारखेक आसा. आमच्या गोंयच्या ग्रामस्थांक विनंती करता की सगळ्यांनी आपल्या घरांसून भायर येवन हांगा येवन वोटींग करपाचें. तुमी तुमचें वोट म्हत्वाचें वोट वेस्ट करूं नाका. जो तुमकां दिसता रायट कॅन्डिडेट आसतलो ताकाच तुमी वोट करा. वोट करप हो तुमचो हक्क. अवश्य वोट करा आनी तुमच्या रायट कॅन्डिडेटाक निवडून हाडा. Contesting for the Old Goa Panchayat village, and I am from ward number 3. Right now the percentage is 27%. There are more people coming, and due to the rains there are less people here. So I request all my voters, kindly come and vote, cast your vote, because each vote counts. पळय हिंगा सद्याक आयज 4 इलेक्शन आहा. बाकी ते OBC जालो आहा ती 1 तारखेर जुलयाचे. आतां 4 इलेक्शनां म्हाका दिसता म्हाका हिंगा कसली डिफिकल्ट म्हज्या गांवांत. कित्याक जे कॅन्डिडेट बसल्या ताका लोकांनी बसयल्या. कित्याक तेच वावर आहा ह्या गांवांत. ते 2 पाट 3 पाट निवडून दिले बेश्टे निवडून येवना. बरे लोकांची सेवा केल्लो आहा. गांवांत लोक पिसफूल जियेता. ह्या गांवांत आमी कॉन्क्रीट जंगल केलें ना. डेव्हलपमेंट म्हणून बिल्डींग हाडून कॉन्क्रीट जंगल केलें ना. त्या गांवांत सुसेगाद येता. आतां थोडे जाण कोण कितें पॅनल केला डेव्हलपमेंट फ्रंट म्हणटा. डेव्हलपमेंट फ्रंट म्हणटा हांव आयज कालू वचोन आयकलो पेपराचेर. ह्या गांवांत डेव्हलपमेंट फ्रंट म्हणटा ते हेंचो ह्या गांवांत मात्तूय कॉन्ट्रिब्युशन ना. जे धंदे चलयताय इलिगल चलयताय ते पॅनल घेवन बसूना. ते आपल्याचे सद्या आपल्या सत्या बसोवपाक फुडें सरल्या. गांवांच्या पासात कांय ना. आतां ते कोणे गांवांत धंदो करताय न्हू थंय कॉन्ट्रिब्युशन कितें आहा म्हाका दिसना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.